विषय जो आसा तो न्यायमूर्ती संजय खन्ना आणि दीपांकर दत्ता न्यायमूर्ती जे आसा ह्या दोन्ही खंडपीठा कडेन तो येयलो आणि त्या वेळार मागीर जो एकंदर गोंय सरकारान याचिका दाखल केल्ली आणि त्या संदर्भात पुरावे जे आसा तर त्या संदर्भात ह्या पिठान तांकां सांगलेलें आसा की तुमकां जर आणि कितें डॉक्युमेंट जे आसा ते सादर करपाचे आसा जाल्यार ते तुम्ही सादर करा. त्याशिवाय कर्नाटकाकूय तेंच्यांनी मुभा दिल्लेली आसा. एकंदर कर्नाटकान ह्या प्रकल्पा संदर्भात जे कितें केल्लेलें आसा ते पुराय तरेन दिशाभूल करणारे आसा. आता सध्या तेंच्यांनी ह्या प्रकल्पाक जेन्ना तांकां टेक्निकल क्लियरन्स मेळ्ळो CWC कडल्यान सेंट्रल वॉटर कमिशना कडल्यान त्याच्या उपरांत तेंच्यांनी प्रोसेस जो आसा तो नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफा कडेन केल्लो आसा आणि नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफा कडेन तांकां महत्वाचो परवानो जो आसा तो म्हणजे वन्यजीव दृष्टिकोनांतल्यान तांकां ना हरकत दाखलो आसा तो मेळपाक जाय आणि तो दाखलो जो आसा तो गेल्या 30 तारखेक मिटींग जाली जानेवारीच्या. त्या वेळार हो विषय ह्या मंडळा समोर चर्चेक गेलो. पण एकंदर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट आणि क्लायमेट चेंज यांच्यांनी काही गजाली ज्यो आसा त्यो तेंच्या लक्षात हाडून दिल्लेले आसा. ते म्हणजे हो विषय न्यायप्रविष्ट आसा आणि न्यायप्रविष्ट असल्या कारणान हो जो दाखलो आसा तो तुम्ही आता जे दिवप आसा ते कठीण आसा अशें स्पष्ट केल्लेलें आसा आणि ताका लागूनच नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफान हो निर्णय जो आसा हो फुडें आपूण घेतले अशें सांगलेलें आसा. म्हणजे आयचे मरण फाल्यां अशा प्रकारची परिस्थिती आमच्या गोंयचेर येयलेली आसा. कर्नाटकाक टेक्निकल अप्रुवल मेळ्ळेले आसा. तांकां फक्त एनवायरमेंट आणि वायल्ड लायफ क्लियरन्स ह्यो म्हत्वाच्यो 2 परवाने जे आसा ते मेळपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान तेंच्यांनी सगळे प्रोसेस जे आसा ती चालू केल्लेली आसा. आणि आम्ही सरकाराक म्हणजे हांवें जेन्ना विशय ताई आणि हांव जेन्ना गेल्ली तेन्ना आम्ही सरकारा समोर एकच विषय मांडलो तो म्हणजे तुम्ही टायगर कॉरिडॉर हो विषय लावन धरा. सरकारान तो टायगर कॉरिडॉर विषय लावन धरलेल्या कारणान हे मरण जे आसा आयचे मरण फाल्यां धुकल्लेलें आसा. पूण गोंयान कितें जाल्लें आसा की गोंयान टायगरिजम नाका गोंय बोट दाखयता की कर्नाटकान टायगर कॉरिडॉर मेंटेन करपाचो. ही पुराय तरेन चुकीची गजाल चल्लेली आसा. आम्ही सरकाराक सांगलेलें की तुमकां जर म्हादय वाचोवपाची आसा जाल्यार एकूच टायगर रिझर्व हो त्याच्या खातीर प्रभावी उपाय आसलो. पण गोंय सरकार जे आसा ह्या गजालीक म्हाका दिसना व्हडलें म्हत्व दिता. काही सरकार जरी आता कोट्यवधी रुपया आम्ही जर पळयत सध्या ह्या विषयाच्या संदर्भात गेली 2 वर्सां जे आसा हो विषय जो आसा तो न्यायालया कडेन आयज येता फाल्यां येता अशें जाला आणि आता हो विषय परतो 5 ऑगस्टा दिसा येतलो आणि त्या वेळार आम्ही जर आमची बाजू भक्कमपणे मांडूंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की परिस्थिती खूप बिकट जातली. एकंदर आमची बाजू मांडपा खातीर तेंच्यांनी डेरियस खंबाटा हे वकील जे आसा सिनियर एडवोकेट आसा ते काडलेले आसा. पूण एकंदर फाटल्या दिसांची जर आम्ही ह्या प्रश्नातली एकंदर गोंय सरकारची पावलां आणि एकंदर आमचे जी टीम आसा ती पळयली जाल्यार हसपाचें काय ते रडपाचें कळना. कारण हांवें पळयल्या त्या प्रमाणे आमचे कर्नाटकाचे जे सिनियर कावन्सील आसा मोहन कतरकी हांकां तुमी केन्नाय न्हिदेंतल्यान उठयात आणि विचारात ह्या प्रश्ना संदर्भात की तेंच्यांनी कांयच नासतना आयज 1.72 TMC फीट उदक जे आसा कळसा हलतरा सुर्ला ह्या 3 नाल्यांतल्यान वळोवपाचे तांकां जे आसा ते परमिशन म्हणजे तांकां आमचे ट्रायब्युनल आसा तेंच्यांनी परवानगी दिल्लेली आसा. म्हणजे तेंच्यांनी कांयच नासतना हे सगळे मेळयलेले आसा. त्याच्या खातीर तेंच्या कडेन ज्या पद्दतीन लिगल टीम आसा ती पळयल्यार आमकां आमची लिगल टीम आसा तेंच्यांनी अभ्यास करून एकंदर ह्या सगळ्या परिसराचो आवाज जो आसा तो जो मेरेन पळयना आणि जेन्ना कोणाक ताल लागता किंवा भूक लागता जेन्ना पोटाक कळ येता तेन्ना ती गजाल जी आसा ती प्रकर्शान मांडटा. कर्नाटकांतल्या लोकांक खबर आसा उदक कितले मूल्यवान आसा ते. आमकां गोंयांत उदक हे मेळटा आणि ताका लागून आमचे सरकारूय गंभीर ना विरोधी पक्ष गंभीर ना आणि एकंदर आमची जनता जी आसा ती सुद्धा ह्या प्रश्नाचेर ज्या पद्दतीन लक्ष दिवंक जाय त्या पद्दतीन लक्ष दिना आणि ताका लागून ही न्हंय जी आसा तिचें अस्तित्व जे आसा हे खूप दुर्बल जाल्लें आसा. तुम्ही हल्ली केन्ना गेल्ले आनी कितले पर्संट काम अशें कर्नाटकान ऑलरेडी केलां? काम जे आसा म्हणजे डायवर्शन जो कॅनल आसा तेचें काम तेचेर पुराय केल्लेलें आसा. आता तांकां गरज आसा ते हे उदक जे आसा ते उदक पयलीं ज्या पद्दतीन ते ओपन कट आणि अंडरग्राउंड कॅनलान व्हरताले ते
व्हरतात असताना तांकां कांय अडचणी येता आनी त्यो तेच्या खातीर तेंच्यांनी जॅक वेल, पंप हावस आनी वेगवेगळ्यो ह्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो तांकां करपाच्यो आसा आनी त्यो करपा खातीर तांकां पुराय हो जो भीमगड अभयारण्य आसा त्याच पद्दतीन तांकां म्हादय अभयारण्य आसा ह्या वाठारांतल्या इको सेन्सिटिव्ह झोन किंवा भीमगडांतल्या काही वाठारांतल्यान ही पायपलायन वयतली तर त्याच्या खातीर ती परवानगी गरजेची आसा आनी म्हणून तेंच्यांनी हो टेक्निकल अप्रुवल जो आसा तो नवीन प्रपोजल तयार करून ते सादर केल्लेले आसा. हांव गेल्या आठवड्यानूच गेल्लो आसा त्या परिसरात. सध्या जरी तेंच्यांनी काम करूंक ना तरी ताई ज्या पद्दतीन सांगला त्या पद्दतीन तेंची जी ग्रेविटी आसा एकंदर हो प्रकल्प फुडें व्हरपाची ती पळयल्यार तेंचे धार्मीक नेते जे आसा तेंचे राजकारणी जे आसा ह्या प्रश्नाचेर एक ठाम आसा आनी तांकां खंयच्याय परिस्थितीन हें उदक आसा तें वळोवन व्हरपाचें आसा आनी ताईन त्या पद्दतीन सांगलें की तें उदक जें आसा तें उदक वळोवन व्हरपाची प्रक्रिया जी आसा ती हाच्या पयलीं 2015 तेंच्यांनी केल्लेली आसा आनी आमचें पिटिशन जें आसा गोंय सरकारान मांडलेलें पिटिशन तें थंय पडोवनूच आसा. तें जर सरकारान गंभीरपणान जर मांडलेलें जाल्यार म्हाका दिसता की कर्नाटकाक बरे दणके बसताले आसले पूण आमच्या कडेन पयलीं ते मानून घेवपाकूच तयार नासले की उदक गेलां तें आनी मागीर जेन्ना हांवें व्हरून दाखयलें तांकां आनी स्पश्ट केलें त्या वेळार तांकां कळ्ळें की हें उदक आसा तें खरेंच बाबा वयता. अश्यो सगळ्यो गजाली घडलेल्यो आसा. कर्नाटकात उदकाची इतकी गरज आसा की ताज्या पासून तांचे धर्मगुरू, तांचे शेतकार, तांचे बिझनेसमॅन जे सगळे आसा ते एकजुटीन वावुरतात. आमचे धर्मगुरू फक्त आमकां धर्माचेर प्रवचनां दिता. तांच्या धर्माक उदकाची गरज आसा अशें दिसना. फक्त फॉर सोशल जस्टीस ही पळय एक संस्था आसा. ती संस्था मात पडटिडकीन म्हादय पासून सुरवाती पासून वावुरल्या. बाकीच्या खंयच्योच संस्था, खंयच्यो धार्मीक संस्था हाका वावुरलेल्यो ना. म्हणटकीर जेन्ना अशें एटिट्यूड आसता तेन्ना लोक भायर सरना. लोक भायर सरपाक सगळेच जे घटक आसता ते पडटिडकीन वावरूंक जाय. सुप्रीम कोर्टान इसीक दाखोवन दिलें ना कितें म्हणून की सुप्रीम कोर्टान सांगलां की सुप्रीम कोर्टाक कर्नाटका गव्हर्मेंटान सांगलां नो कंस्ट्रक्शन इज डन अँड नो कंस्ट्रक्शन वील बी डन. जाल्यार इसी आसा तिथं तांकां परमिशन दिवचें ना. पूण हें सरकारान तांकां दाखोवन दिवं नाका. सरकारान जर न्हिदून रावलो आसत जाल्यार ताजो उपयोग जावचो ना. आनी जशी 2018तल्यान 14 ऑगस्ट 2018तल्यान ट्रायब्युनलान अवॉर्ड दिल्लें ताज्या नंतर आज पर्यंत कितेंच करना. 18 म्हणजे 19, 20, 21, 22, 23, 24 म्हणजे 6 वर्सां सोंपपाक थोडे म्हयने उरले. पूण सरकारान कितेंच केल्लें ना. म्हणजे सरकाराक ती गेली न्हंय गेली कितें किंवा उरली कितें हातून कांयच फरक पडना. चेंज करपाक जायना. हांणीच सारकें वागूंक जाय. हांणी पडटिडकीन वागूंक जाय. हांचो बोलाविता धनी दुसरोच असो आसतलो. असेंब्लीन और इश्यूज रेज जावना म्हणल्यार म्हाका दिसता और असेंब्लीन इश्यू रेजूच जावना म्हणजे इनसिग्निफिकंट इश्यू आसा काय कितें. इट इज नॉट एट ऑल इम्पॉर्टंट. तो असेंब्लीन रेज सुद्दां जायना म्हणजे म्हादय सगळे इश्यू सायलंट अशें दिसता पळोवपाक. जी SLP 2018 केल्ली अगेन्स्ट म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनल ताजी हियरिंगाक येवची म्हणून वाट पळयत आसा. डिसेंबर 7 ते काल पर्यंत 6 वेळा आयली कोर्टांत पूण तांचे हियरिंग मात जावपाक पावलें ना. आनी काल तांकां सांगलें की काल आमच्या सरकारान सांगलें म्हणजे आमच्या लिगल टिमीन सांगलें की तांकां टायम जाय म्हणून फायल करपाक डॉक्युमेंट्स. हाजो अर्थ आमची लिगल टीम कितकी एक्सपर्ट आसा आनी कितकी पडटिडकीन काम करता हाजी तुमकां कल्पना येतली. अशें करून ते टायम वेस्ट करत आसा. दुसरी गजाल म्हणजे एक दीस तर ते गेले दिल्लीक वचनासतना मुंबय गेले. कारण कितें तर तांचे पळय जे एक्सपर्ट आशिल्ले ते दिल्लीक वचून पावचे नाशिल्ले किंवा तांकां ना एकदां तर तांकां कोण तरी तांचो सीख आशिल्लो म्हणून गेले ना. आनी दुसरे खेप तांकां दिसली की ती हियरिंगाक येवची ना
कित्याक ती क्रोनॉलॉजिकल ऑर्डरीन बरी सकयल आशिल्ली. हें तुमकां मुंबय वतकच कळ्ळें. गोंयच्यान कित्याक गेले तुमी आनी 15-20 लोकांच्यो टिमी घेवन कित्याक वतात. हो पब्लिकाचो पयसो आनी पब्लिकाचो पयसो खर्च करतना विचार सरकारान करूंक जाय. सरकाराक दाखोवपाचें आसा की आमी पळय कितके म्हादय बसून काम करता. म्हयन्याक 4 वेळा दिल्लीक वता आनी 4 वेळा 15 लोकांक घेवन वता आनी कितकेशेच लाखांनी आनी कोटींनी रुपया खर्च करता आनी तशी करून आमकां म्हादय वाचोवपाची आसा. हें कोणाक फटयता. लोक प्रश्न विचारना. आज कित्याक लोकांक तशी ताण लागूना. तशी ताण लागूना म्हळ्यार लागल्याय बी. पयलीं जशें उदक येतालें तशें लोकांक आतां उदक मेळना. पयलींच केन्ना कुंकळ्ळेचें एक इन्सिडंट वाचलो जाल्यार ताका उदकच ना. थंय डायवर्ट केल्लें आसा उदक. म्हणल्यार आतां उदक डायवर्ट कितें करता. तुका उदक जर कमी आसत तुजे कडेन उदक व्हरता. हांगा उदक आयलें हांगा उदक व्हरता. म्हादयचो जर फ्लो पळयलो आसत जाल्यार कितकोसोच तो उणो जाल्लो आसा. कित्याक तांणी ऑलरेडी उदक डायवर्ट केल्लें आसा. आनी ते सांगतना अशें सांगता की आमी कांयच करूना. कांयच जर करूना हांवें सरकाराक लेजिस्लेटर डे दिसा रिक्वेस्ट केल्लो की तुमी इन्स्पेक्शन मागात. इन्स्पेक्शन मागुया आनी थंय पळोवया कितें काम तांणी केलां तें. कित्याक आमची केस कोर्टांत आसा म्हादय बचाव अभियानाची. तेन्ना तांणी जर काम केलां आसत आमी ताचेर कंटेम्प्ट घालपाक शकता. आनी आमी जर कंटेम्प्ट घातलें आसत जाल्यार प्रस्न सुटावो जाता. आतां तांणी पळय ज्या तरेन काम सुरू करपाचें केलां तें जर पळयलें आसत जाल्यार ते कोणाकच कॅर करना. ते सर्वे सर्वा जाल्ल्या भशेन वागता. आनी ते तांचें काम जातकच सरकार जागो जातलो तांणी केलें आमकां कळ्ळेंच ना जाल्यार सरकारान सांगून दाखोवन दिवंक जाय की म्हादय बचाव अभियानाची एक ऑर्डर आसा. तातूंत तांणी जर कसलेंय कन्स्ट्रक्शन केलें आसत तांणी आमकां उतर दिल्लें आसा की आमी कसलेंच कन्स्ट्रक्शन करूना आनी हाज्या फुडें कसलेंच कन्स्ट्रक्शन करचें ना. आनी तांणी जर तें कन्स्ट्रक्शन केलां आसत जाल्यार हें दाखोवन दिलें आसत जाल्यार तांकां इसीचें परमिशन किंवा बाकीची कितें परमिशनां मेळपाची आसा ती मेळची ना. सरकाराक परमिशनां मेळटकच तांकां मागीर सांगून कांय उपयोग जावचो ना. ती परमिशनां दिवच्या पयलीं सरकारान दाखोवन दिवंक जाय कितें म्हणून तर अशी ऑर्डर सुप्रीम कोर्टाची जाल्ली आसा आनी तेन्ना तुमी तांकां परमिशनां दिवं नाका किंवा ते जें कितें काम करता ताका आडाय. दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. जर म्हादय बचाव अभियान कोर्टान वचून आशिल्लें तेन्ना म्हादय गेल्ली. फक्त ह्या एका ऑर्डरी पासून ते भिल्ले आसा. ते कामाक फुडें वचना. आनी तेन्ना ह्या ऑर्डरीचो सरकारान उपयोग करून तांकां इसीचें परमिशन मेळचें ना हाची जापसालदारकी तांणी घेवंक जाय आनी त्या प्रमाणे ताणें फुडें वचूं जाय. सरकारान निर्णय घेवन जाल्यार म्हादय वतली. आनी म्हादय वतली म्हणून फक्त गोंयचें नुकसाण जावचें ना. म्हादय गेली जाल्यार कर्नाटकाचेंय नुकसाण जातलें. तांकां उदक तरी कशें मेळटलें. जें पळय वेस्टर्न घाट आसा ताजें जिओ केमिकल कंपोजिशन ताजें जिओ फिजिकल कंपोजिशन हाजो अभ्यास करनासतना तांणी सगळें केलां. 2001 1 जानेवारी हांव विश करपाक SM कृष्णाक गेलें बेंगलोरचो चीफ मिनिस्टर. आनी ताका सांगलें हांव मागीर तुका विश करता नवें वर्स आनी एट द सेम टायम तुमी हाजेर अभ्यास करात. आनी तुमकां जर दिसता आसत हें उदक कर्नाटकान व्हरून चड लोकांचें चड बरें जातलें जाल्यार म्हजें ऑब्जेक्शन ना. फक्त गोंयचेंच बरें जावचें अशें न्ही. आमी सगळ्यांचो विचार करुया. ग्रेटेस्ट गूड ऑफ ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ पीपल. आनी जातलें कितें तर वेस्टर्न घाट ना जातलो. वेस्टर्न घाट ना जातलो म्हणजे थंयची झाडां ना जातलीं. झाडां ना जातलीं म्हणजे तुमकांय उदक ना आमकांय उदक ना. ही भांगराची तांतयां देणारे कोंबडे भशेन परिस्थिती जातली. आनी खरें सांगूं तेन्नाच्या नंतर SM कृष्णान कांयच करूं ना. ताच्या नंतर 2002 आमगेले ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर वाजपेयी तांणी अभेयन दवरलो. आनी म्हणून इतकी वर्सां हो कांयच जावन आशिल्लें. आनी ताज्या नंतर
2007 फाउंडेशनान घाले 2 ऑक्टोबराक पाटी गांधी जयंती दिसा. म्हणजे ह्या 2 मनशांनी आमचेर खूब फावोर केला. मनोहर पर्रीकरान ऑल पार्टी मिटींग घेतली आणि आम्ही सगळे, हांव तेन्ना PCC काँग्रेस पक्षाचे प्रेसिडेंट, BJPचो प्रेसिडेंट, तो चीफ मिनिस्टर, MP सगळे गेले आणि आमी प्रायम मिनिस्टर मेळ्ळे आणि आमकां 2-2 मिनटां उलोवपाक दिली. एप्रिल 2002 आणि ताचो खूब फायदो जालो. पयलीं 7.56 TMC पिठा उदक वळोवपाचें ठरयलेलें, ते आतां तांकां आमी 3.9चेर हाडलेलें आसा. एकंदर कशें आसा की हो विशय जो आसा त्याची ग्रेविटी जी आसा ती आमी एनवायरमेंटा कडेन जोडली आनी एनवायरमेंटा कडेन जोडल्या कारणानूच ह्या म्हणजे एकंदर विशयाक वेगळें हें मेळ्ळें. नाजाल्यार इतल्यान ते 7.56 TMC म्हणजे इमेजीन करूंक शकना आमी. आनी आतां तेंचे नवीन प्रोजेक्ट आसा पायपलायन दूधसागर वळोवपाचे काटला आनी पायणा, किंवा परत तेणी विरंजोळ वयल्यान उग्याच्या माथ्यार जे काळी टायगरी आसा त्या एरियान नवीन प्रकल्प करपाचे थारायलेले आसा. प्रोजेक्ट एक हे तेंकां जर परवानगी मेळ्ळी जाल्यार फुडें ते सुद्दां प्रकल्प आसा ते व्हरताले. आनी तेंचें मुख्य कारण कितें आसा की 1970 जे धरण बांदलें मलप्रभेचेर तेका उदक कमी पडटा ती तेंच्यो चुका आसल्यो आनी म्हणून ही न्हंय व्हरप ही पुराय चुकीची आसली. गोंय सरकारान हेच्या पयलींच जर व्यवस्थितपणान विशय मांडलेलो जाल्यार इंटर बेसीन आतां ह्या अर्दातलें उदक म्हादय खोऱ्यानूच वापरूंक मेळटा, पूण ह्या ट्रायब्युनलान जो निर्णय दिल्लो आसा तो म्हादय बेसिनाचें उदक आसा ते मलप्रभा बेसिनान वयता, कृष्णा बेसिनान वयता. सो इंट्रा बेसिन ट्रान्सफर आसा विच इज व्हेरी unethical and undemocratic. So कर्नाटका अचीव्ड सक्सेस तेंच्यांनी यश मेळयलेलें आसा, फक्त आमच्या एकंदर दुर्बलतेचो फायदो घेवन. अशें तांणी सांगलां की ते जॅक वेल आनी हे आनी ते करून करतले. ते कितें सांगता ते Karnataka will have a diversion potential as per a MWDT award of about 172 TMC, and the project is envisaged to facilitate augmenting the storage of water in Malaprabha Dam to meet the drinking water requirement of Hubli Dharwad towns, Kongdal towns, and en route villagers, etc. The proposal involves 26.9255 hectares of forest land and परत 10 hectares of forest land in between Kali and Sahyadri tiger reserves. म्हणजे ते वाघाकय भिनात, ते मनशाक भिना ते भिनात आणि ते वाघाकय भिनात. त्याच प्रमाण कमिटी ऑब्झर्व दॅट आणि एक कमिटी फॉर्म केल्या कित्याक वाघांची काळजी घेवपाक. and the committee observed that Kalsa, Haltara and Sulla rivulets are seasonal streams तांकां शोध लागला आता, which dry up in summer, making water scarcely available for wildlife during pinch period. ते आता टायगराचे प्रोटेक्शन जावचे, तांकां ड्रिंकिंग वॉटर मेळचे अपार्ट फ्रॉम द पीपल ऑफ हुबली एंड धारवाड. ते उदक आता खंय सांबाळून दवरपाचें आसा. म्हणजे कशी बंडलां मारतात ते पळयात तुम्ही. आणि हाका जर उत्तर दिलें ना किंवा आमी जर कांयच सांगलें ना जाल्यार ते सांगता ते खरें जाता. आणि म्हणून सरकारान हाचेर आवाज उठोवपाची गरज आसा. कितें सांगपाचें आसा? Seeing a press conference, they at least the opposition should make a noise about it in the assembly. या खेपे complete dead, म्हणजे assembly is dead about the issue. आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवची नाशिल्ली, पण घेतल्या कारण कित्याक फाल्यां लास्ट असेंब्लीचो, फाल्यां लास्ट सोमार आसा, फाल्यां लास्ट आसा म्हणटकच आजची न्यूज फाल्यां पेपरार येवन असेंब्लीतले ऑपोजिशन जे पळय मेंबर आसा ते तरी जागे जावचे आनी तांणी तरी प्रस्न मांडचो. ह्या एकाच हितून आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या.
आणि खरेंच तशें पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक क्षण हो म्हत्वाचो आसा. प्रत्येक क्षणाक तांचे कडेन कितें कितें काम करून ते फुडें वचत आसा आनी आमी मात कांयच करना. सगळे हे धाडले म्हाका तातूंत ते इन्फ्रास्ट्रक्चर जे कळसा प्रोजेक्टाक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड आसा ते सगळे मेन्शन केलां, जॅकवेल आनी वे आनी जायते गजाली. सो दे आर गोईंग अहेड विथ इट आनी इन द एन्शुईंग लोकसभा इलेक्शन्स विच आर राउंड द कॉर्नर, सिन्स द कर्नाटका गव्हर्मेंट 28 MPs दितानी, पॉलिटिकली वी आर सामके नेग्लिजिबल गोवा, नाच कशें फक्त 2 MPs. So they आमकां केअर करचे ना and they will go ahead with the construction of the dam and they will complete it. And it appears that the Madai issue is in limbo आणि ते postpone जायत आसा. So date दितात मागीर ती 29 and 30th November कितें दिल्ली ती postpone जावन 6 December ती कंटिन्युअस postpone जायत आसा. So I feel that आता ह्या खेपेक असेंब्लीनी ते मादय इश्यू रेज जावकूच ना. जे लास्ट खंयच्यो असेंब्ली सेशन आसा तातूंत मादय इश्यू रेज तरी जातालो, आता तो सुद्धा जावना. And they are going ahead with the diversion scheme and they are going ahead with the construction of the dam. Okay, आमच्या बरोबर राजन केरकर सर आसा ते ऑलमोस्ट एवरी वीक ते वचून पळयतात. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता तांणी डिटेल्स सांगचे म्हणून कितें